घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Joshua chapter 1 verse 9 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जावन एकल्याक म्हणटा की आज हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. आज आयताराच्या दिसा आमी दृढ आनी थीर रावया. आमचो देव आमच्या संगात आसा. हर एक कश्टां अनवरान तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. जो कोण ताच्या संगात जियेता ताचे दृढ पातयेणी दवरून रावता तो देव त्याच्या आदार आसा म्हणलो अनुभव ताका भोगतलो. आज ह्या आयताराच्या दिसा आमी त्याच्या मोगाची अनुभव बगूंक जाय. ताचे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आमी दृढ आनी थीर रावूंक जाय. त्याच्या मोगा लागीं आमी हारान आसतना एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. ताचे भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार मागया. ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळा जेजू आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका वाकणटानी दिन वाजता. सोम्या जेजू तुज्या भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचो आत्मो चिन्ह कुडकुडीचे सर्विश्वे आमच्या कुटुंबाच्या सन्याक आमी रावचे घराबे आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम तुझ्या रक्तान नितळ कर. तुझ्या रक्तान नितळ कर. पोणस्कत काय पयस कर. आमचे हुणे पोणस्कत काय पयस कर. तुझ्या स्पिरिटान आमकां आयच्या दिसा बोर. सोम्या तुझ्या स्पिरिटान आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या स्पिरिटान आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या स्पिरिटान आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या देण्यान आयच्या दिसा आमकां बोर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता. तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता. जाणेकल्या गायनांतल्यान भाग्यत आसतना आमचे जिवीतच त्या सुमेच्या तरांनी समर्पित करूया. कळसादरा तूं बुडयताय ये काळजान म्हज्या काळजादारान तूं बुडयताय. कळसादरा तूं बुडयताय ये काळजान म्हज्या परत एकवटे काळजादारा तूं बुडयताय. कळसादरा तूं बुडयताय ये काळजान म्हज्या म्हज्या बापान तुज्या घेवंक आशेताय.
गोपान तुझ्या घेवंक आशेताय आशेताय घे गोपान तुझ्या मुक्ती म्हाका मुक्ती म्हाका मोती सुम्या म्हाका तुझ्या मोगान म्हाका भर सुम्या सकाळीच्या वेळा म्हाका तुझ्या पदवेन म्हाका भर जेजू मुक्ती म्हाका उंडो तू सर्गीचो उंडो तू सर्गीचो सागर तू कृपेचो पेटय काळजान मोगाचो वय सुम्या जेजू तुझो बरवसो शेवट्या जिणेचो सदांच करता पाटलाव हांव तुजो घे सोम्या ही पातकां म्हजी दी सोम्या म्हाका काळात्म्याची गे सुम्या ही पातकां म्हजी गे सुम्या म्हाका खाण आत्म्याची सोम्या म्हाका काळात्म्याची आज ते दोन टेस्टमनी आमी आयकव्या ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया हांव मनसुरा डिसिल्वा गोवा थावन उलयतां हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां हांव देवा कडेन गुन्यांव बोगूस मागतां म्हाका टेस्टिमनीक दिवपाक लेट जालें म्हूण म्हजो पूत धाकटो बाब गिडन 2.5 वर्सांचो खूब बरो नासलोलो जोर येतालो वयतालो कितले दोतोरागेर घेवन भोंवली डॉक्टरान वखदां दिली पूण बरो जायना जालो मागीर तेगेले ब्लड टेस्ट केले तेन्ना दोतोरान सांगलें तागेले CRP लेवल हाय जाला म्हूण आनी तेच्या ब्लडान इन्फेक्शन जाला म्हूण डॉक्टरान वखदां दिली पूण तो बरो जावंक ना मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तेणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें Psalm 121 verse 7 आनी Psalm 30 verse 2 ते हांव म्हजो घोव आनी म्हजी फॅमिली मेंबर सगळीं रिपीट करीत रावली मागीर आमी परत ब्लड टेस्ट केले आनी डॉक्टरान सांगलें तेजें इन्फेक्शन चड वाडला म्हूण देखून परत ताका जोर येता मागीर ताका एडमीट केलें आनी एंटीबायोटीक दिलें आनी तेन्ना तो बरो जालो ताचो जोर आनी थंडी बरी जाली देखून हांव दुनिया देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मसी टिमाक थँक्यू म्हूण मागता म्हज्या बाबा पासत मागलें म्हूण थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हागेलें नांव ग्लोरिया हांव कारवारच्यान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां देवान म्हज्या जिवितांत येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर म्हज्या लेफ्ट दोळ्यांक अचानक इंटरनल ब्लिडींग स्टार्ट जाल्लें आनी म्हज्या ट्रिटमेंटाक बी लेट जाल्लो म्हाका रेटिना डॉक्टर मेळनासलो आनी म्हागेल्या दोळ्याक इंटरनल ब्लिडींग चड जालें हांव खूब भियेलें मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें म्हजे पासत माग म्हूण ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसलें म्हाका बरो डॉक्टर मेळ्ळो आनी डॉक्टरान ट्रिटमेंट करून सांगलें 4 लेजर दिवचे पडटले म्हूण म्हाका ट्रिटमेंट स्टार्ट जालें 2 लेजर ट्रिटमेंट म्हागेल्या दोळ्याक जालें मागीर हांव जानेवारी 17 तारखेक रिपीट चॅकअपाक गेल्लें तेन्ना डॉक्टरान सांगलें आनी लेजर दिवचे नाका 80% लेफ्ट दोळो बरो जाला आनी 20% ड्रॉप्सान बरें जातलें म्हणलें येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या दोनया देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा हालेलुया आमेन पांच भासोनी सकाळच्या वेळा जण एकले आमी सांगता म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पण त्याच घडयेचे जो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिया नाका
जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजो परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो वसपाट म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसुना पूण ताका जिविताचो वसपाट आसतलो जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजो तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही ल्यूक चॅप्टर 11 वर्स 10 कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यांक उक्तें जाता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुमी कितेंय म्हज्या नांवी मागशात हांव तें तुमकां दितालो जेजो तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही आज सत मानवया देवाची महिमा ह्या टेस्ट मदिल्ल्या भावाने जिवीत अनुभव करीतली 30 सुमेचे सकत आज आमी अनुभव करूया I am from Mumbai. I am giving testimony on behalf of my daughter. She wanted to go to Canada, so we requested the Prakash for prayers to get a study visa, financial aid, and a good accommodation. We repeated the Bible verses that he sent. All our prayers were answered. Now she has gone to Canada. My second testimony is of my son. He was not getting a job. We requested Prakash for prayers. Now he has got a suitable job. My third testimony is regarding my office employee. He was giving us problems after quitting the job. So I asked Brother Prakash to pray, repeated the Bible verses that he sent. The problem was solved peacefully. Many of our other prayer requests were also answered. I thank Brother Prakash and his team for interceding for us day and night. I thank God for giving us Brother Prakash and his team who pray for millions of people and work tirelessly to bring joy, happiness, peace, and good health in the lives of many. God bless them and their families. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव रिटा सोमारपेटेंतून उलयतां हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या पुताक थ्रोट इन्फेक्शन जालें आनी ताका ट्रान्सस आसा म्हणून सांगलें डॉक्टरान ताका ऑपरेशन करीत म्हणून सांगलें आनी ताका घडी घडी ताप येताले आमकां काले करीजे म्हणून कळनासलें ते दळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडली ती आमकां देवाचें वाक्य दिलें ते आमी सगळ्या कुटुंबाची दिसांनी रिपीट करून आली आनी इल्ले दीस उपरांत आमी परतून डॉक्टराक दाखयतना ताका ऑपरेशनाची गरज ना तो आतां बरें आसा म्हणून सांगलें ताका बरें केल्ले देवाक आमी अर्घ दिता आनी देवान आमच्या जिवनांत केल्ले सर उपकाराक हांव अर्घ दिता तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां अर्घ तुका सौम्य जेजू होगलाप तुका सौम्य जेजू आलेलुया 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 आमेन पण आयचो विशय जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हे आयताराची जो मोठो नियाळ जावन आसा साम चॅप्टर 25 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर किर्तनांत 25 ओळी 3 पळया घडीभर आमी तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना आमी देवाचेर विश्वास दवरलो कोण एकलो तरी निराश जाला की इवन फाटल्या दिसांनी कोण एकलो निराश जाल्लो आसा की आमच्या पुर्वजांक पळया कोण निराश जाल्लो आसा की इवन आमच्या जिवितांत कश्ट आकांताच्या वेळार अंधकाराच्या वेळार आमी त्या देवाचेर भरोसो ताका हात बो मारला त्या वेळार आमी निराश जाला की देवान कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडलास म्हज्या मोगाचे न्हू त्या वेळार कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडला म्हज्या मोगाचे न्हू एक आपूर बायेची एका भावान भायल्या गांवांत थावन एक टेस्टिमनी धाडली ब्रदर हांव इस्रायल थावन येवचेर आसलो डिसेंबरांत आनी हांव येता आसतना हांवें गाडी बूक केली इनोवा गाडी बूक केली वा खंयची गाडी बूक केली आनी आमी जे कुटुंबादार सगळीं आमी त्या गाडयेर येता आसतना ही गाडी बऱ्या रितीन चलताली कांयच जावना सडनली म्हणल्यार बरी एक्सिडेंट जालें की एका व्हडल्या खणीन पडली
खणीन पडटा आसतना हांव केदांय तुमचे मागणे आयकतलो. आनी तितलेच समय म्हणल्यार साम 121 खंय तो येता म्हाका आदार सर्वीस परत आमकां आदार येता. हांवें सर्वीस पराच्या आदाराक उलो मारलो. थोड्याच वेळांनी आमी पडले स्वता पळयत आसतना आमी खणीत आसा, बट पळयत आसतना आमकां कोणाकी मार जावंक ना. आनी देवाचो आदार मागल्या वेळार देवान सुमारे 10-15 जाणांक त्या स्वात हाडलो. ती स्वात कोणाकी कळी जायना तसल्या स्वातार आमची गाडी पडला. आनी बॉम्बे या बेंगळुरूचे बस रावले थंय तर 15 जाणां धाटा मोठे आयले. आमची गाडये कशे म्हणून वयर दवरले. त्याच गाडयेर आमच्या गांवांक आयल्या ब्रदर. गाडी कांय जावना, आमकांय कांय जावना. देवान आमकां आनी गाडयेक सेफ रितीन राखले. मात्र न्ही ब्रदर, त्या खणींत हांव त्या धाट्या मोठ्या देवान धाडन ती गाडी आमची वयर उखलून दवरली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आज आमच्या आदार आमकां कोणातून आदार येता. आमच्या आदाराक कोण येता. आमी कोणाक हाक बोब मारता, कोणाक सोदता, कोणाचे भरोसो दवरता, मागीर आखरी आमी निराश जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या खातीर आमच्या हर एका कश्टाच्या वेळार, आमच्या हर एका दुखाच्या वेळार, आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार त्या देवाचेर मात्र आमचो भरवसो कांसोवंक जाय. पळया हांगा पळय मार्क चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12 म्हणशे घडी पळय आमी. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरना पाटी आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणले खबर जाली. हे आयकून इतलो लोक थंय जमा जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचे उतर परगटून आसतना 6 जाण एक कारीगरा ताची सरशी उखलून हाडून आयले. एका आरीगराक ताचे सरशी हाडून आयले. पूण लोकांचे खेटी निमती इतलो लोक त्या सुवातेर जमो आसलो की ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. ताका जेजू सरशीन व्हरूंक ताका जालें ना, तांकां जालें ना. देखून जेजू आसल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें केलें आनी आरीगराक तो न्हिदून आसल्या अंतुळा समेत आरीगरा पळय जेजूचे ताचो भरवसो दवर. जेजू गूण करता पातयेनी पळया ताणें कितें केलें, पाक्यार चडली ती 4 जाणां आनी त्या आरीगराक घेवन 5 जाणांक सांगाता त्या पाक्यार ती चडलीत. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या 4 जाणांचो भावार्थ पळया. इतल्या लोकांक बरो केलो, धनी तो, सडवंदार तो, तर आमी हाडल्या ह्या आरीगरा बरो करचो ना गी. तांच्या त्या भावार्था प्रमाणे त्या पाके ताणें सुटयले. त्या पाक्यात तावन उदोरयेन त्या आरीगराक जेजू आसल्या त्या स्वते धाडले. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजून आरीगरा पळोवना, त्या पाक्यार कोण चडला तांकां पळयले आनी तांचो भावार्थ जेजून पळयले, तांचो भावार्थ. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या कुटुंबा जिवितान, पारिवारीक जिवितान, आमच्या आज कश्टाच्या जिवितान आज आमी भावार्थान तीर आसूंक जाय. आनी आमची पूर्ण पातयेणी आमच्या देवाचेर आसूंक जाय. आमचो देव आमच्या कुटुंब बांदून हाडटा. म्हजो देव म्हज्या घोवाक सारकें करता. म्हजो देव म्हज्या बायलेक सारकें करता. म्हजो देव म्हज्या भुरग्यांची जिवीत बांदून हाडटा म्हणलो भरवसो आज आमच्या जिवितान आमी खात्री करूंक जाय आनी थीर करूंक जाय. हांव इतलेंच सांगूंक आशेता की हर एक सकाळी आज देवाचे तुजेर विस्वास दवरता ते निराशी जावचे नात. ह्या 4 जाणांनी त्या जेजूचेर भरोसो दवरलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, ते निराश जावंक ना. जेजून त्या आरीगरा पळोवना, त्या 4 जाणांचो भावार्थ पळयलो आनी म्हणलें, ओट हांगा थावन तुजें हांतूळ घेवन चल तुजें हांतूळ घेवन. कित्याक आज त्या 4 जाणांच्या भावार्थाद्वारे हांवें तुका बऱ्यापण लाभयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू, परतून त्याच विशयान तुजेर विस्वास दवरता ते की तीच निराश जावं ना. आरीगरांक हाडले 4 जाण निराश जाले गी ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक म्हळ्यार तांचो भावार्थ ते जेजूचेर अखंड आसता कारणा खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, त्या विस्वासान त्या सुवातेर आरीगरा तेणें देंवयली आनी खंडीत जावन तांच्या भावार्थाद्वारे त्या आरीगराक कंप्लिटली जेजून बरेकण पाटी धाडले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या पारिवारीक जिवितांत, आमच्या जालत्या जिवितांत, दिसपट्ट्या जिवितांत त्या जेजूचेर आमी पूर्ण भावार्थ दवरुया. कित्याक ताचेर भावार्थ दवरतात ते केदीस निराशी जावचे नात. हालेलुया. परतून पळय विलापाच्या पुस्तकांत 3 आणि 25 वेळी पळया.
ताची वाट पळोवन रावतल्या ताची मनशाक वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सत्ताल्या ताका आत्म्याक सत्तल्या आत्म्याक सर्वेस पोर बरो सर्वेस पोर बरो सर्वेस पोर बरो जावन आसा परतून मिका चॅप्टर 7 वर्स 7 पळया पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरोसो दवरतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो हर एक म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो म्हज्या मोगाचेर आज बावरतना आमी थीर रावया कित्याक आयचो विशय जावन आसा तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावचें ना निराशी जावचें ना निराशी जावचें ना जावचेच आज थंडी जावन डेफिनेटली तुमी आनी तुमचे कुटुंब बिलकुल निराशी जायनात परतून म्हणटा साम चॅप्टर 37 वर्स 34 सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर ताच्या वाटेन चल देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो देशाचो वारिसदार करून तो तुका उबारतलो तुका उबारतलो म्हज्या मोगाचेर तात्कालीक काणयेक पोकळ्या गाजाल्याक संवसाराच्या राटावळेक ना संवसारान आज बुलयल्ल्या बुलोवण्याचेर आमी पातयेवचे नाका ते आमी निराश जातल्या जाल्यार आज देवाचे उता तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचें ना निराशी जावचें ना जावचेच ना पूर्ण विश्वास दवरया पूर्ण विश्वास दवरया ते जेजूचेर पातयेवचे जेजूचेर तोच आमचो आदार म्हणून आमी भरोसो दवरया खंडीत जावन डेफिनेटली आमी परतून रोयत जाता आनी आशिर्वादांनी भरता जाणीकली आमचे दोळे आमी दंपया आमचो हात जातालो आमच्या काळजा दवरल्यार उक्तो दवरया त्या सुम्या लागी ताची सकत आनी कृपा ह्या वेळा मागोवन घेवया मोगळा जेजू प्रत्येक तरान आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आयचे दिसा कितले पैणारी आसात कितली बाबडी बऱ्या कामां हात घाला कितले लोकांचे आज कितें ना कितें समस्या आसा गरजो आसा पिडा आसा कश्ट आसा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणा एडमीट केला कोणा ब्लड टेस्ट आसा आनी विंगड गरजो आसात कोणाची एग्जामी आसत ह्या सगळ्या गरजात हांव तुज्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ तुज्या भुरग्यांचेर आज दाय दाखय जेजू आज तुजेर पातयलो कोणी निराश जावचो ना आमी विस्वासान ह्या लायनीर आसली मात्र न्ही ह्या मागण्या एकत्री मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वादां बेसांवां पदवी कृपा देवे म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर विशेष मंडळ फेब्रुवारीच्या 21, 22, 23 म्हळ्यार ह्या सप्त्यान मंगळारा सिंहच्या बुधवारा आनी ब्रेस्तारा सांज सबेस्तेन फिरगश पेरमानूरू सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर आनी घरचेवंतां हांव आनी फादर एंड्री फर्नांडीस त्या सुवातेर आसतले तशेंच भुरग्यांक तरणाट्या एग्जामीच्या भुरग्यांक विशेष मागणें तशेंच म्हज्या मोगाचेर विनालय रितीर 25, 24, 25, 26 कोणाकी आजून येवंक आसा तुमी नांवां दिवेत 9930934302 फेब्रुवारीच्या 27, 28 मार्च 1 आनी 2 होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट त्या सुवातेर सांजे 7 ते 9 विशेष आराधन 4 दिसाची कारिस्माचे रिट्रीट सुकाय नासतना येया आनी समेच्या मोगा अनुभव करया आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव म्हज्या पुताची सक्स दिवंक आशेता म्हज्या पुताक एग्जाम आसली आनी ताका कामय आसलें तो कामाक येतलो आनी एग्जामी बरोवंक आसले वरवीं ताका वेळ मेळनासलो आमी ब्रदर प्रकाश ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हें हांव रिपीट करत आसलें हाचे वरवीं ताका बऱ्या तरेन एग्जाम बरोवन बऱ्या मार्क्सान पास जावंक सादीत जालें देवाक जावं अर्घ होगलाप स्तुती तशेंच म्हज्या जिविनान मस्त अजापा केल्या जेजूक थँक्यू म्हणटा तशेंच दिवायन ग्रुप मर्सी टिमाक थँक्यू म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हांव बँगलोरतान उलयतां म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजो भुरगो 8 म्हयन्याचो आसतना ताका एक राती जोर ताप येवन सकाळीं ताका सिजर्स येवंक सुरू जाले सिजर्स चड जाल्या उपरांत हॉस्पिटलांत ताका एडमीट केलें आनी ICUन भरती केलें ते दळा आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्लें उतर आमी दीस रात रिपीट करनासलें हांव देवाचे दयेन तो बरो जावन घरा फाटीं आयलो आनी ताची EEG रिपोर्टी नॉर्मल आयलो हे उपकार फावो केल्ल्या देवाक काळजांत हांव नरकां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा टेस्टिमोनी दिवंक गळाय केल्ल्या काळजांत हांव बोगसाने मागतां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया थँक्यू
प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या बायची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या बायेक फायनल इयर डिग्री करतना बऱ्या तरान एग्जाम क्लियर करून ताका कॅम्पस रिक्रुटमेंट मेळच्या खातीर आमी 3 वरांच्या आराधना निरंतरी मागतल्या आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतल्या. तशेंच ताजी एग्जाम जावन येतनाच ताका बऱ्यांत बऱ्या कंपनीन काम मेळोन ताजे रिजल्ट्स मस्त बरे आयल्यात देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आनी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक बुक्साने मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक बरें जावं दी म्हण मागता. Praise the Lord. I had my 12th boards in 2021. This was during the time when they were easing on the lockdown. I had only 2 months before my boards, and during this lockdown, I had my lectures online. Due to this, personally, I couldn't focus on my studies since I thought I'd have my boards cancelled, and also I couldn't understand what my teachers taught on online lectures since even they couldn't fully adapt to the new online teaching methods. Also, due to this lockdown, I couldn't find myself a private tutor to teach me the concepts I was most scared of. As there were only 2 months to our boards, I started to blank out while trying to study and was so frightened I couldn't sleep properly. During this time, as my mother was scrolling through YouTube, she found Divine Mercy Konkani Charismatic channel and she started to listening to their videos every day from then on. In one of the videos, Brother Prakash had given a number for petitions. My mother sent me that video and asked me to pray and send petitions on that number. After a few days of sending my petitions, I got a message from one of the priests from my church whose student was willing to teach me mathematics, and then soon after got 2 more people from my church who were willing to teach me physics, chemistry and bio. I was overjoyed as to how quickly the Lord had sent these people to my aid. My fear went away and I studied for my papers from then in these 2 months without being afraid. I thank and praise the Lord, and I thank Brother Prakash and his team for their prayers.